हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो आयज आसा संडे आणि हांव घरा आसा, दिदीगेर गेल्ले न्ही हांव, आणि करीश बी आसा आयज. आणि हांवें आयज ब्लॉग स्टार्ट केला तुमकां दाखोवपाक की हांवें मेहंदी घातलेली न्ही. सो तुमकां दाखोवया म्हटलें. म्हणजे केस बरे जाले सामके. हे पळया, इवन हांवें मातशें तेल लायलें आं, चड लावच ना, अशें वयल्या वयर लायलें. आणि काल हांवें शॅम्पू घालून एक हेअर वॉश केल्लो. हांवें तुमकां सांगलेलें न्ही मागीर मेहंदी घातले की हांव दाखयतलें म्हणून तुमकां. सो हे पळया, स्मूथ जालें सामकें. सो आतां तेल सारकें बरें घालपाक जाय. दीदीन सांगलें म्हाका बरें तेल घाल म्हणून. सो बरें मागीर शायन येतली खंय तेका. सो तुमी बी मुद्दम मेहंदी बी घाला. म्हळ्यार खबर आसा म्हाका टायम बी मेळना आनी मातशें टायम कन्ज्युमींग, कारण ते मेहंदी घालपाक आनी मागीर आनी दुसऱ्यान कोणी तरी घातलें न्ही जाल्यार चड बरें. आपले न्ही मागीर तें जायना फाटल्यान बी सारकी लावपाक. आनी तुमी जाय जाल्यार ग्लोव्स घालूनच लाया, कारण दिदीले पळयलें न्ही तुमी सगळे तांबडेच जाले. ते मागीर म्हणपाक लागले कपडे बी धुवन आयदनां बी घासून मागीर वयतली म्हणून. सो कोण कामाक बी वयता तिंकां मागीर तें बरें दिसना न्ही हातीक, तेका लागून. सो तुमी मुद्दम ट्राय करा आणि टायम काडा मातशी. संडे आयज संडे आसा, आयज जाय जाल्यार घाला, कारण बरें दिसता मागीर केस. कारण म्हयन्याक एकदां तरी घालपाक जाय, आमकां टायम मेळना न्ही घालपाक. बाबू न्हिदला हांगासर. आतां हांव उलयता न्ही सदां घालता. आणि आयज करिशान हाडला नुस्तें, बांगडे हाडल्या आणि कल्ली हाडल्या. सो कल्ली हांवें फ्राय केल्या आणि बांगड्याचें हुमण केलां. आनी दीदीन म्हाका चिली धाडून दिल्या न्ही, ती आसा थोडीशी, सो ती खावपाची. सो हो आसा आयचो मेनू. सो सकयल वयतलें तेन्ना तुमकां दाखयता. आतां बाबू न्हिदला म्हणून वयर आसा. न्हावून बी जालें म्हाजें आनी तेका बी न्हाणयलो आयज. आनी न्ही आतां तो पयलू बरो न्हातालो, आतां न्हाणयले की सामकी खूब रड धरता, उदकूच घालपाक दिना. सामको रडटा मोठे मोठ्यान सामको. इवन काकी सुद्दां म्हाका विचारता मागीर बाबू कित्याक रडटा काय म्हणून. इतके मोठ्यान रडटा तो. सो तें एक म्हाका आतां टेन्शन आयलां की तेका कितें कशें करपाचें काय म्हणून. कारण जायना मागीर तो खूब रडटा न्ही, मागीर म्हाका शॉर्टकट मारचें पडटा. सारकें बरें अशें न्हाणोवपाक मेळना तेका. सो तो कांय समजना कितें करपाचें तें. सो अशें जालां आतां सद्या. आनी आतां जेवपाक जाय, 2 जाल्या. सो करिशाक म्हटलां हांवें तूं चल आनी जेव म्हणून, कारण ती कल्ली न्ही, कल्ली खावपाक चड टायम लागता. सो आतां तो बसला मोबायल पळयता. चल मरे जेवपाक. आं बाबू हांगा न्हिदला, आमी दोगां कशीं वयतलीं? चल जेवन यो, मागीर हांव जेवता मागीर. सो हांव मागीर तुमकां दाखयता हांवें हुमण बी केलां तें, आनी ब्लॉग मागीर कंटिन्यू करता. आयलें हांव आतां किचनान जेवपाक आनी तुमकां दाखयता कितें कितें केलां तें. ऑलरेडी सांगलां बट आतां दाखयता. हे बांगड्याचें हुमण केलां. हे पळया रायस आनी पळय कल्ली बरी मोठी आसा सामकी. सो कल्ली फ्राय केल्या. आनी ही आसा चिली, चिकन चिली. काल म्हाका दीदीन धाडून दिल्ली आनी तवशें कट केला. सो हो आसा आयचो मेनू आमचो. जालें आमचें जेवण बी. आनी भाजी बी आसली आं, मेथीची भाजी आसली, ती हांवें दाखोवच ना तुमकां. सो ती बी खाली. आनी आतां द्राक्षां, करिशान द्राक्षां बी हाडलेली, बरी गोड आसा. आनी बाबू बी जपता सामको द्राक्षां, पण तेका चड दिवना हांवें, एकूच कितें लायलें, कारण थंडी बी जावं शकता न्ही म्हणून तेका लागून. पळय पळया तुमकां दाखयता हांव. एक द्राक्ष घेतला, एकूच बरयलें तेका, चड बरोवना. हय तुका जाय द्राक्षां आवडटा? द्राक्षां आवडटा तुका? हय कृष्ण, सगळे टी शर्टा वयता द्राक्षां मरे ती. आ केस सुकले? केस सुद्दां पुसपाक दिना तो, रडटा सामको. हाय म्हण रे, हाय. गुड इवनिंग. आतां टायम जाल्लो आसा 7 आनी मागीर 2:05 मागीर हांवें व्लॉग कंटिन्यू करूच ना. मागीर हांव जेवली बी, द्राक्षां बी खाली आनी बाबू अभय द्राक्षां बी खाली आनी आमी मागीर न्हिदली बाबू आनी हांव. आनी मागीर उठोन एक जुगाड केला तो तुमकां दाखयता कितें केला तो. आनी हांगा व्यू पळोवपाक आयिल्लें, सो तुमकां बी दाखयता हांव व्यू कसो आसा तो. आनी म्हाका कमेंट आयलो की आयज श्री शांतादुर्गा टेंपल यो म्हणून. बट एक मातसो प्रॉब्लेम जालो, सो येवपाक मेळना आमकां. मागीर म्हटल्यार आसूं म्हटलें. मागीर तें काम केलें. सो तुमकां दाखयता कितें केलां तें. सो तुमी पळोवपाक शकता, बरो व्यू आसा. इवनिंग हांगासर न्ही बरें दिसता. अशे तरेन हो न्ही आमचो ओल्ड फ्रीज. सो हो न्ही बरो सामको क्लीन बी केलो. आनी पळया भितर कितें दवरलां तें. ब्रश, मागीर हँड वॉश आनी मातशे बाबूले बारीक बारीक कपडे दवरल्या. आनी तो न्ही तितकोच क्लीन जाता आनी म्हाजे कडेन क्लीन जायना तो. खूब ट्राय केले हांवें ते सगळे बडोवपाचे, ते डाग बी पडल्या न्ही, ते डाग वचना, ते तशेंच आसा. इवन ब्रशान सुद्दां हांवें क्लीन केले बट जायना, ते वचना.
सो मागीर तितकेच क्लीन केले आनी ते आतां फ्रिजान दवरला. कित्याक तुमकां खबर आसा टेबलार दवरले न्ही बाबू सगळें काडटा आनी तोंडान बी घालता आनी ब्रश बी तोंडान घालता तो मागीर यूज केले तेणी तोंडान घालप बरें न्ही ताका लागून आमी तो मागीर जुगाड केलो. करिशांचीच आयडिया ती. करीश म्हणपाक लागलो सद्या तो ओल्ड फ्रीज आसात न्ही तो खूब तेंपाचो म्हणल्यार तो सामको हे जाल्लो डर्टी जाल्लो. मागीर तो बरो क्लीन केलो. सो क्लीन करून आतां ते सगळें ते जे वडयता पळय तो सकयल आनी ते सकयलूच दवरपाक मेळना. ते काडटा आनी कितेंय तोंडान घालता आनी ते बॉक्स अशें आशिल्ले पळय ते सगळे म्हाजे कितें कितें आसा ते पिन्स बी ते सगळे आनी ते तोंडाक बी घातल्यार मातशें डेंजर कशें न्ही. सो म्हणून आमी ते फ्रिजानूच दवरला. सो तो आतां तो पावना आजून फ्रीज ताका खबर ना ते उगडपाचें बी म्हणून आमी तसलो जुगाड केलो. सो तुमी सांगा कसो आसा तो जुगाड आमचो. पयलीं आसले हे बी सगळे तेजी फ्रीज टर्न्स इंटू कबर्ड म्हणून. बट आसूं कितें तरी करपाचेंच पडटा न्ही ल्हान भुरग्यां लागून. कितें पिनी बी तोंडाक घातले जाल्यार कळना न्ही. आनी आमच्या हांगा रॅक्स ना बेडरुमान सो ते बी करपाक जाय ऑर्डर रॅक्स बी. सो आसा ते. बट आतां म्हणल्यार सद्या तरी ते मागीर करपाक जाय करून तशेंच उरता. सो सद्या तरी म्हटल्यार ते आसा ते फ्रिजानूच दवरया म्हटलें. सो ताका लागून तशें केलां. सो यूज बी जालो न्ही तो तसोच पडो नाशिल्लो ताका लागून. आतां परत आयलें हांव बाल्कनीन. भितर न्ही मातशें रुमान गरमी जाता. सकयल तितकी गरमी जायना बट वयर गरमी जाता. आनी अब मार्च मंथ आजून स्टार्ट जावूच ना आनी गरमी स्टार्ट. फेब्रुवारी आतां एंड वीक चालू आसा हरशी आनी शिमग्या दिसांनी बी गरमी स्टार्ट जाताली. बट दीस इयर म्हाका दिसता बेगीनूच आसा गरमी बी. आतां म्हटलें तुमचे कडेन म्हटलें उलोवया. उलोवच ना न्ही. चडशें म्हाजें अशें भोंवपाचेंच आसा. दिदीगेर गेलें मागीर मॅरेज एनिवर्सरी आनी मॅरेज एनिवर्सरी म्हाका हांव तुमकां खूब खूब सॉरी म्हणटा कारण 2 व्लॉग्स जाले तरी पूण हांव तुमकां थँक्यू म्हणपाक पावलें ना. सो तुमकां खूब खूब थँक्यू की तुमी म्हाका आमकां बरे बरे ब्लेसिंग्स दिले आनी विशीस केले म्हणून. आनी स्पेशल थँक्स टू समृद्धी. खूब बरे बरे कमेंट करता ते म्हाका. प्लस इंस्टाग्रामार म्हाका मेसेज करता बरे. आमचे सगळे फोटोज आसा न्ही इंस्टाग्रामार ते कलेक्ट करून तेणी बरी एक पोस्ट केल्लो. करीश खंय रे ते थँक्यू बी म्हणत ना मरे. मॅरेज एनिवर्सरी आमकां विश केल्ले ते समृद्धी बी सगळ्यांक आमची यूट्यूब फॅमिली. हॅलो गाइस. थँक्यू म्हण विश केले म्हणून. थँक यू सो मच फॉर द विशीस आणि स्पेशली समृद्धी. भैया म्हणटा का खूप आवडले आपल्या भैया म्हणटा खंय. गरमी जाता न्ही. हय गरमी वाडली मगो. हय अशी खूबच जाता बेगीनूच जाला गरमी. आता मार्च स्टार्ट जावपाक एंड वीक चालू आसा आनी आमचो संडे असोच गेलो. रेस्ट डे न्ही रे. सो आतां बसता हांव बसोन उलयता. कर तुजें काम. हां सो थँक्यू म्हटलें म्हणून बरें दिसलें कारण म्हाका न्ही अशें दिसतालें 2 व्लॉग जाले न्ही हरशीं रोखडें थँक्यू म्हणपाक जाय आसलें बट आसूं म्हटलें आतां ह्या व्लॉगान म्हणटा. आनी ओमकार मंगेशकर न्ही तो म्हाका कमेंट केलो तेणी लास्ट टू लास्ट व्लॉगान की बीग फॅन म्हणून दिदी म्हणटा तो म्हाका कारण तो मयंकाचो फ्रेंड. सो सांगलेलें म्हाका मयंकान की तुका मेळपाक जाय म्हणून म्हाका. सो आतां तुमची एग्जाम चालू आसा न्ही सो एग्जाम बी बरी दी बरे मार्क्स येवनी बरें प्रिपेरेशन कर मागीर आमी शुअर मेळया. आनी तुका खूब खूब थँक्यू की तूं म्हाजे व्लॉग्स बी पळयता म्हणून. मयंकान म्हाका ऑलरेडी सांगलेलें की तूं म्हाका मेळपाक बी सोदतालो म्हणून. बट आसूं सद्या मेन आतां इम्पॉर्टंट आसा ती एग्जाम. सो एग्जाम बरे भशेन जावनी मागीर आमी शुअर मेळया मागीर हॉलिडेज आसतली न्ही तुमकां तेन्ना. आनी एक म्हाका कमेंट आयलो आनी म्हाका कमेंट याद आसा. आनी एक म्हाका कमेंट आयलो की वेडींग आल्बम शेअर कर म्हणून इफ पॉसिबल जालें. बट न्ही आसा म्हाजे कडेन वेडींग आल्बम बट हांव शेअर करपाक शकचें ना कारण आमचे फॅमिली मेंबर्स बी आसा आनी म्हाका खबर ना की तिंकां ओके आसतलें काय ना अशें शेअर करप कारण आमचे सगळे करीश सायड फॅमिली मेंबर्स म्हाजी सायड फॅमिली मेंबर्स. सो मे बी तिंकां आवडत ना आवडत कित्याक कारण थोड्यांक आवडना न्ही यूट्यूबार बी अशें म्हटल्यार यूट्यूबारूच अशें न्ही अशें सोशली बी थोड्यांक आवडना न्ही आपले म्हणजे आनी विथआवट परमिशन म्हाका कोणाकूय दाखोवपाक बी अशें बरें दिसना. कित्याक आतां आल्बम दाखयलो म्हणटकीर सगळ्याक इंट्रोडक्शन दिवचें पडटलें आनी इंट्रोडक्शन दिना जाल्यार तो आल्बम सारको आनी म्हाका सारकें कितें दाखोवपाक जाय जाल्यार सारकें दाखोवपाक जाय एक्सप्लेन करपाक जाय अशें जाय. इन शॉर्टकट बी म्हाका तें जायना म्हाजे कडेन. सो ताका लागून सॉरी तुका की हांव शेअर करपाक पावचें ना आल्बम म्हाजो कारण म्हाका बी अशें सगळ्याक अशें विचारतलें हांव की तुका जातलें तुका ओके काय म्हणा
बट आसूं अबावट मी अबावट करीश आमची फॅमिली बद्दल जे कोण कोण कम्फर्टेबल आसा तेंचे बद्दल हांव शुवर तुमकां शेअर करताच. अशें ना की म्हाका लिपोवपाक जाय हायड करपाक जाय अशें. बट म्हाका लोकांची दुसऱ्यांची बी प्रायवसी मॅटर आसा तिंकां आवडत ना आवडत, कारण म्हाका तिंकां बेश्टें वायट दिसून बी घेवपाचें ना तेका लागून. सो तुमकां जे म्हाजें पॉसिबल आसा दाखोवपाक तें हांव शुवर दाखयताच तुमकां. अशें म्हाका अशें हायड करपाचें अशें कांय ना. सो इतकेंच म्हाका सांगपाक जाय आसलें. आनी हो व्लॉग असोच आसलो बारीकसो, आनी तुमचे कडेन अशें उलोवपाक आसलें म्हाका, कारण आमी हे दिसा भायरूच भोंवता न्ही अशें डेली असो घरा कडलो बी हांवें व्लॉग करूच ना. 3 व्लॉग भायरूच आसा म्हाजे. सो म्हटलें अशें उलोवया म्हटलें. सो आयचो तुमकां व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपा विसरो नाका. जी कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्यूअर्स आसा तिंकां बी म्हाजे व्लॉग्स आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक. बाय बाय.